गोवा में पहली बार ग्रैंड नवरात्रि सेलिब्रेशन कृष्ण नवरात्रि महोत्सव गुजराती गरबा किंग जयकर भोजक के साथ 22 सितंबर से 1 अक्टूबर तक। रस्त्याचो विषय जालो, खूब वर्ष जाली आता कुडचड्यार असो न्ही, सगळे गोंयभर रस्ते फोडिल्ले आसात। सिवरेजीचें काम चलता, लायटीचें काम चलता, पण हे म्हाका खूब काम रेंगाळ्ळा आनी हातूंतल्यान लोकांचे जिविताचो प्रश्न निर्माण जाला। खुबशे अपघात जाल्ल्या, कितलेशे लोक अपघातांतल्यान बळी पडिल्ले आसा आनी प्लस तुगेले लोकांचे हेल्थ पेड्यार जाता, लोकांचे बॅक पेन, नेक पेन हे कॉमन जाल्ले आसात। प्लस तुगेले लोकांचे जीवन सामकें म्हळ्यार इवन चवथ जाली, आतां दिवाळी आयली तरी उत्सवूय तातूंत भितर खड्ड्या भितर करचे पडटा। सो सरकारा कडेन मागणी आसा की हातूंत कसल्याच तरेचें राजकारण दवरनासतना एक विनवणी आसा की हे जे रस्ते आसात, आतां पावस गेल्लो आसा, एटलिस्ट पॅच वर्क इमिडिएट करपाक जाय, लोकांक रिलीफ मेळपाक जाय। कित्याक कितलीं वर्सां लोक कितले म्हूण सहन करतले, एक सहनशक्तीचो अंत आसता आनी म्हाका दिसता सहनशक्तीचो अंत खूब फाटीं जाल्लो आसा। सो आतां नव्या मिनिस्टरान कारभार सांबाळिल्लो आसा आनी हांव दिगंबर कामत बाबा कडेन मागता की तांणी हाजेर लक्ष घालचें आनी एटलिस्ट पॅचवर्क जो आसा तो जाता तितले बेगीन करून घेवचो आनी लोकांक थाकाय दिवची। ते आम्ही 4 वर्सां पयलीं हांगा जेन्ना रोड जातालो तेन्ना आमी एक व्हिडिओ काडलो, तेतूंत आमी कंपासांतली ती स्केल घेवन तेतूंत मेजरमेंट दाखयल्ले आमी। जर एक तुमकां नॉर्मल रोड जेचेर कार वचपा जाय ताका मिनिमम 50 mm हॉट मिक्स लागता आनी जर तुमगे बस ट्रक वतले जाल्यार 150 mm लागता। हेणी 30 ते 35 mm इतलो सुमार घातलो, 50 mm सुद्दां घातलो ना। सो हेतून खंय ना खंय घोटाळे जाल्या, स्कॅम जाल्या रोडा कन्स्ट्रक्शना भितर। ही स्कॅम कांय इन्वेस्टिगेट जालें ना आनी तशाचे प्रत्येक फावटी पातळ पातळ डांबर मारीत रावता। सो दीस इज वन ऑफ द मेन रिजन की रस्ते रोकडे खड्डे पडटा, रस्तो रोकडो पाड जाता। आतां प्रॉब्लेम कितें जाला, कुडचड्यार 2022 सावन हें जालो आसा हांगा प्रत्येक फावटी, केन्ना इलेक्ट्रिसिटी नांवान केलें, केन्ना सिवेज ट्रिटमेंट प्लांटा लागून केलें आनी खूब कितें कितें सांगलें। जेन्ना तेंगे पायपिंगा काम कंप्लीट जालें तेन्ना आमी कितें सांगलें तांकां डांबर घाला म्हणून रस्त्यार, पूण तेन्नाय घातलें न्ही। तें पयलीं टेस्टिंग करपा जाय आनी एक शुल्लक रिजन म्हणटा तें बेश्टेक कितें तरी सांगून लोकांक हांगा पिशां घालचें न्ही। कित्याक सांग तुमकां, टेस्टिंग जर करतलो जाल्यार तुमकां हांगा प्रेशर गेज लावची पडटा आनी प्रेशर गेज लायले ना, कांय लायले ना, कसली टेस्टिंग करता तुमी? सो दॅट मिन्स टेस्टिंग कांय जालें ना हांगा बेश्टे तेणी हांगा रस्तो तसोच खणून दवरला, तेजी कांय सोल्युशन ना आनी ऑलमोस्ट 4 वर्सां जाल्यार रस्त्याची सिच्युएशन हीच आसा। ते रिपेरी करपाक सोदना आनी जें करप्शन जालें तें इन्वेस्टिगेशनूय करपाक सोदना। गेल्या सप्टेंबराच्या 11 तारखेक आमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगिल्लें की कुडचड्यार जे रस्ते फोंडकुलां पडले रस्त्यांचेर, ते रस्ते 15 दिसां भितर जर काम चालू करना जाल्यार आमी 26 तारखेक 16व्या दिसा उपोशणाक बसतले, 1 दिसाच्या 8 ते 8। त्या प्रमाणे पळयत जाल्यार हांगा काम कांयच चालू जावना म्हणून आज आमी उपोशणाक बसले। उपोशणाक बसपाचें कारण इतलेंच की रस्त्याक लागून आमची जी कमरां मोडल्या, रस्त्याक लागून जे लोकांक त्रास जाल्या, ते त्रास गेली 4 वर्सां आमी कुडचडेकार भोगता। सरकार हाजी खंयच दखल घेना। आमचो जो लोकप्रतिनिधी आसा तो तर सामको युजलेस जाला। ताजे ते मंत्रीपद काडिल्ल्याच्यान जर तर ताजें खंयच भान ना। हे त्रास जे कुडचडेकार सोंसता ते कमी करचे सरकारान म्हणून सरकाराक रिक्वेस्ट करपाक, कसलेंच पॉलिटिक्स करपाक न्ही, फक्त आनी फक्त रस्ते रिपेर करपाक लागून आमी हे धरणे धरलां आनी हे धरणे धरून सरकार खंय तरी हाजेर लक्ष दितले आनी येणाऱ्या काळांत जाता तितले बेगीन विदीन 8 days तरी काम चालू जातलें अशी अपेक्षा आमी सरकारा कडेन करता आनी हें मागता की जाता तितले बेगीन हे रस्ते आमकां रिपेर करून दिवचे। Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.